चट ती दाखवतो काल आम्ही येऊन 10 फावटी तरी माझे सामान दवरपा लागे तर पांय सकाळ उठून जमना म्हाका सामकी जोड जाले पांयागे लिफ्ट तेंची बंद आसा सामान कितले वर घेवन करतले आमी आमचे पळय ते कितें नाल्लाची पावट आसता जावं फ्रुटाची पावट आसता आनी कितें आसता अमाल्या 20-20 रुपया वयता आमी खातली कितें अमाल्या कितें दितली सकयल आसता तेंचे 10 रुपया घेताले हांगा येयल्यार आमकां 20 रुपया घेता अमाले सगळे पावटिका लिफ्ट वांगडा जायना आनी लिफ्ट बंद आहा दोनी म्हाका हात मोडला पांय मोडला एक 6 म्हयने हांव बाजारान आशिल्ले मागीर हांव बाजारान येयला आनी हांगा बसयला म्हाका म्हाज्याक चोडो मुजो तेपार घेवन आयज म्हाज्याक जायना म्हणून अशें जाता खूब वर्स जालें हांव बाजारान येता पळय बाबा कशें चडपाचें आनी कशें चडपाचें काय इतली ऊंच हे केला ते इतली ऊंच आंबाडे पांडली घेवन चडोन येताय कशी म्हूण चडपाची सगळीं आमी चिड्डोच एक भाजी दिल्या बाबा चडोंक जायना हे चालवप जायना आमकां देवून मोठू जायना बाबा चड आमी हांगा गिराक केलें ना भाजी आहा नाल्ल आहा सगळें आहा कोणूय ना चडोंक पडटा आमी कोण येता आमकां कोण येता इल्यार आमी बसून चेन काडपाची कितले ऊंच गोडे केले आमकां कितले ऊंच गोडे आमकां कोण आमकां गिराक येना आमकां जायना सारके भाजी आनी पळय एक 10 रुपयाची आमकां गिराक जायना आनी सगळो माल आमी कितें करपाचो पयर आमचे कडेन चडोवपाक जायना माल 50 रुपया माल धाडो रे तशी ना पयसो 50 रुपयाचे आलो रे पयसो 50 रुपयाचे आले रे पण देखून करूं ना कितें डिमांड आहा तुमचो असो कितें डिमांड आहा तुमचो म्युन्सिपाल्टी कडेन ना ना म्युन्सिपाल्टी कडेन कितें डिमांड आहा काय म्हणटा तुमचो सकयल तुमकां लुगार जाय वयर नाका सगळीं तुमी जाणटीच चडशीं जाणां आहात विकपाक चोय बाबा वयर आमकां गायले पूण आमकां आजून सकाळीं गेलोली एक 5 रुपया 10 रुपया आमकां गिराक जायना की आमी गरीब लोकांक कशें पोट भरपाचें आज 60 वर्सां जालीं हांव वास्को बाजारां आसलें 60 वर्सां आनी म्हाका 75 वर्सां जालीं म्हाका मार्केटान जाल्या म्हाका आनी 60 वर्सां जालीं म्हाका बाजारां आसलें आतां वयर आमकां गिराक तुमी आतां गायला पूण जावपा जाय न्ही बाबाक दिसा जेवणा तर पयशे जावपा जाय न्ही अकस्मात आमकां वयर घाला आजून कोण जालो ना भोंवताय देंवताय चडटाय आतां आमकां गरिबान कितें करून पोट भरपाचें तुमी कोण आमकां मुखार सपोर्ट दियाय आनी आमकां चोयाय कितें करून आमी पोट भरपाचें गरीब लोक सगळे बायल लोक भायर सकयल आहा आनी आमी थोडो लोक वयर आहा त्या वयर लोकांक कशें गिराक येता आमी वयर आहा आनी सगळो लोक सकयल आहा त्या लोकांक जोडून आनी आमी वचून बिझनेस चोवपाचें तांकां दोळ्यान खावपाचें आमकां हे 60 आनी 75 वर्सां मनशाक वयर चडोन जाता इतले इसका घेवन लिफ्ट आहाय म्हणटा लिफ्ट आमकां सगळ्यांक कळना न्हू थोड्यांक लिफ्ट कळटा थोड्यांक कळना आं कितें म्हूण चयतले आनी कितें म्हूण करता आनी आमचो उडार कितें म्हूण आमी पोट करता बाबा जे खातोली सांग आमकां खंय तुमी कोणा मुखार तुमी आसरो बरो पण दियाय पोट भरपाक इतले वर्सां आमी भरली पोट वास्कोच्या गांवां आमी खंयचे बसलो ना खंय गेलो ना कोण आमकां सपोर्ट दियाय आनी चोय आमी कितें करूं
काल सान आतां आमी वयताय देंवताय चडटाय सकयल देंवताय कोण आहा कोण ना कोण आमकां सपोर्ट दियाय तुमी कित्याक आमी गोंयकार चड लोक कांय ना कितें करपाचें आमी सगळे लोक सकयल पडपाचें आनी आमी वयर वचोन आनी कितें करपाचें आमी बाबा आमकां वयर घातलेले आसा मार्केटान तेन्ना आमकां वयर चडोंक जायना सकयल हें जायना आनी ते वयर गेले 2 पाड सकयल गेले आनी आतां आमी बसले आहा हिंगा आमकां चडों जायना बाबा आमकां गोंय येवन बी पडटा हिंगा आतां आमकां कोणी पडलेले आहा आतां आमी वयर बसून सकाळच्यान 4 पाड वयर गेले 4 पाड सकयल गेले आनी आतां येवन गोंय येवन पडले आतां कितें करपाचें आमी कोणी कांय करूंक ना परत आतां आमकां कोणी गरीब कोणी हेल्प करपाचें आमी सोप्या काय चीट काय 50 रुपया हारी करता इल्ले हे लावन चडूय लाव ना 2 दीस लागून इकू पूण आमी पयशांक गेले म्युन्सिपाल्टीक हें करूंक ना पूण आमकां बी बसोन दिना व्हरना सकयलूय दिना वयर वचोन कितें करपा बाबा आमी आमकां कांय जायना आमी 60 वर्सां जाले हात पांय दुखता गोंय येवन पडला म्हणून हिंगा बसता बाटली भुरगीं बाळां जोडणारे ना आमचे भुरगे आहा ते बेकार आहा शिपीन कितें जालें तुमकां तितून सांगला वयर बसता म्हणून आनी कोणा लोकांक सकयल बसता न्ही जाल्यार म्हणून आतां सगलो लोक बसलेलो आहा सकयल आनी आमी वयर बसतले तुमकां खंय तरी सकयल सुवात दिता म्हणून कितें सांगलें शिपीन आतां सकयल लोक सगळे दाखोवन गेलेले हातल्यान तो लोक सगळे आमकां खावपाक किल्ले असल्या बरें जालां आमी आतां आमी जाणटे जाले 60 आनी 3 वर्स जाले आतां जाल्यार आमकां आतां वयर चडो जायना आनी ते आतां म्हणटा तुमकां जागो दितले म्हळ्यार जो लोक अबे ह्या टॉगेस येता आमच्या तेन्ना आमी कितें करपाचें वयता आमी आतां आनी सगळे आमी 60-50 क्रॉस जाले मनशां जाल्यार आमी कितें करूं शकता आतां 2 चडले म्हळ्यार जायना म्हणून आमी बसलो आतां जायना म्हळ्यार केले हाडले वता आसा आनी कितें भुरग्यांक कितें घालप भुरगीं आमची कामां ना तेन्ना तुमी कितें तेणी सांगलां आमकां जागो दिता म्हणून वयर सकयल अजून काय जाग्यार कांयच जावना ते कितें तरी करपाक जाय सग आमी ताका ते प्रश्न केल्लो हे सगळे लोक जमीर आसा आनी आमी कित्याक वयर तेन्ना सगळ्याक काड म्हणून सांगलें म्हाका आजून कोणाक कांयच काडूं ना सगळे लोक आनी रस्त्यार पयल्या येता आनी आमी जी पळय आमी गोंयची मनशां हांगा आशिल्ले नुस्त्या कडल्यान तांकां तेणें वयर येला जाल्यार आमी कितें करपाचें हेजे कितें तरी उपाय तुमी काडपाक जाय सकयल दे म्हणून सांग आनी आमकां कितें तरी सकयल जागो जाय न्हू काय आमकां उठोवं येना बसूं जायना कितें डिमांड आहा तुमचो आमकां खंय तो सकयल जागो दिवपाक जाय आमकां वयर नाका चडो जायना न्हू आतां खंय तरी फ्रूट वेंडरांकूय सांगलें की शिफ्ट करता तांकां कितें शिफ्ट बी केला हेंच्यांनी ना कोणाक कांय करूं ना फक्त काडटा तुमकां म्हळ्यार कोणाक काडूं ना आमकांच काडले हकत ट्रेडिशनल वेंडरांचो एक इश्यू आहा कितें एक्झॅक्टली कितें सोल्युशन आहा तुमचे कडेन इश्यू म्हणजे कशें एकामेका वांगडा हीच सगळी सारकी एकामेका वांगडा झगडटा आमी कितें केलां एक आमच्या गोंयकारांक एक बरें मार्केट मेळटा म्हणून मार्केट बांदलां हां पूण खंय तरी एडजस्टमेंट वचपाकूच जाय तांकां कितें आसा ते रस्त्यार जावन ते विकपाची तांकां संवय जाला तांकां तो भंय निर्माण जाला बाबा आमकां कोण गिरायक येतलो काय ना येतलो म्हणून म्हाज्या मनान कावन्सिलाच्या हितून आसा आमी चिंतला बाबा रोड सायड कितें आसा कोण विकता तांकां खंय तरी बंद करपाचें हां कावन्सिलराची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा त्याच्या एरियान कोण तरी घेवन बसता नुस्तें बिस्तें घेवन बसता रोड सायडीचेर तेंच्यांनी काडपाचें कोणाक तर बाब धंदो करपाक जाय फ्रुटाचो रस्त्याचो आनी ताका जागो ना तेणी आपल्या स्वताचें दुकान घेवपाचें भाड्याक तितून धंदो करपाचो आमकां प्रॉब्लम ना पूण रोड सायडीचेर कोणी विकपाचें ना आनी हांव हेंकां ही आमची गोंयकारां प्रॉपर गोंयकारां आमी 30-40 वर्सां तांकां पळयता ते हांगा बसताले फुटपाथीचेर तांकां आमी सांगलां फुटपाथीचेर बसप कोणाक ना मेळपाना तुमकां आमी प्रोविजन केलां तुमी बसा पयलीं तरी बसा मागीर कितें आहा तें सेटल करुया कित्याक आतां सगळो बोवाळ जाता नुस्तेकारांचो बोवाळ जाता तुमचोय बोवाळ जाता तुमी आमच्यो भयणी आमकां तुमकां फटोवपाचें हांगा कांय ना आमकां तुमकां धंदो करपाक जाय आमी लोकां कडेन तुमच्या माध्यमांतून आमी विनंती करता वास्तूकारां कडेन आमच्या मुरगांवकारां कडेन सगळे दाबोलीसून सड्या मेरेन सगळे लोक हेच मार्केट येता सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी आमच्या लोकांक गिरायक घालचें नुस्तें जावं आसूं फ्रूट आसूं इतलेंच सांगता चड कांय उलयना कित्याक आतां 3 दीस जाल्यार हांव हेच्याच फाटी ना आमकां हेंकां पयलीं सारकें पयलीं एका जाग्याचेर बसोन बाकीचें मागीर खूब मेळटा अशें तुमी मातशें आमचें आयका आमकां तुमकां फोटो बना करात पयलीं बसा खंय बसता ते मागीर खंय आतां एडजस्ट करुया तेंचेय कितें मागणी आहा बाकीच्यांचें तें जायना म्हणून तुमी हें करा एडजस्ट करा आमकां कितलें सांगता खंय हेल्प जाय कितें सपोर्ट जाय तो आमी म्युन्सिपाल्टी करता तुमकां तुमी टेन्शन करा जाणा म्हाका 60 वर्सां जाणा म्हणून आमकां खबर आहा न्हू बसले आमी 200 रुपया कित्याक करूं बाबा आज सगळें जातलें तुमकां आमकां खबर आहा बसता म्हणून तुका भंय आहा निर्माण तो भंय जावचो ना हांव पळयता न्हू
तुम्ही मातशे आमचेर मातशे एक हे करा आमचेर एक उपकार करा. तुमची उतरां आयकून वचा, तुमची उतरांच गेल्या मुळे. वचा बसा ते बाकीचे माझेर सोड तूं हांव सगळें पळयता आमदाराकडे उलयला हांव दाजी कडेन दाजी तूं काय बाबा तुमकां गिरायक जावचें भायर खंय वचूंक जायना दाजी कडेन हांव उलयलो परत दाजी वयता दाजीची बायलूय कावन्सिलर आहा तेकाय घेवन भोंवलो हांव खंय तरी एडजस्टमेंट करून लोकांनी हांगा येवपाक जाय इतलोच आमचो प्रयत्न आहा आनी सगळ्यांक गिरायक घालपाचें काय बरें केलां ट्यूब लायट सगळें फॅन कॅमेरा सगळं लिफ्टी आसा तुका लिफ्टाचेर लिफ्ट फाल्यां चोरी बी तेंय ना बोट चलतलें तुमकां तो करा ना ना आमी चिंतता न्हू हांव बरो मनीस भाय हांव म्हाजें कितें कोणाक खंयच्याच तुमकां त्रास करपाचो ना मातशें एडजस्ट करा तुमी एडजस्ट करा आनी मागीर हांव पळयता पयलीं वयर वचा बसा बाकीचें हांव पळयता हां त्यो बरें शंबर